अध्यक्षक मिल गए जरा आते फावटी जयंती हंगसले गांवच्यान स्थानीक संजय नायकान निमंत्रण दिल्ले पण हांव काही कारणान भायर आशिल्लो पावलो ना आनी रातचो लेट पावलो म्हणून मागीर हांवें ठरयलें एक दीस तरी येवन म्हाका दिसता पयली फावट सावड्डे मतदारसंघात शिवाजी पुतळ्याचें अनावरण जाल्लें आसा आनी एक आमकां दोळ्यां फुडें आदर्श दवरून लोक सुद्दां हांगा युवा शक्ती जी आसा स्वता तेंच्यांनी हांगसर सगळें पेंटींग केल्लें जावं सजावट केल्ली एक बरो ग्रूप संजय फाटल्या हांगसरले ह्या मिराबागचो आसा आनीक शिवाजीक आदर्श दवरून काम करीत जाल्यार खरेंच हें आमचें गोंयचें बरें जातलें आमच्या मतदारसंघाचें बरें जातलें मागीर आयज यूथ जर पळयत जाल्यार आपूण शिवाजी सारको दिसपाक लागून दाडी वाडयता काना कुंडल घालता पूण शिवाजीचे आदर्श हें करपाक लागून तुमी तेंचे कडेन कितें संदेश शिवपाक सोदता फक्त कानाक कुंडल घातल्यान दाडी वाडयली म्हणून जायना कारण हांवें खूब कडेन भुरगीं पळयता पूण तेजो आदर्श दोळ्यां फुडें दवरून एक देशा खातीर कार्य करपाचें आपूण एक सज्जन रावन तर काम करीत लोकां खातीर काम करीत निश्चीतपणे हेजो फायदो जाता